स्टँडर्डान जे इंजर्ड जाला तांकां तुमी येवपाक जीएमसीन आयलो कितें सांगता? पयले सदेर ही जी घटना घडली हो जो इन्सिडंट जालो हो सगळ्यांक शॉकींग आसलो. सकाळी उठून जेन्ना ही न्यूज पयली तेन्ना एक्चुली काळजाक लागले, कित्याक शिरगांवची जात्रा ही आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्या एकदम काळजा कडेन आसा आनी ह्या जात्रेक असो इन्सिडंट जावप हें खूबच दुखद घटना आसली. आनी जे लोक थंयसर जेंचे डेथ जाली, आमकां सोडून गेले, त्यांच्या फॅमिलीचेर हे जे येदे व्हडले दुख्ख येयला तांकां सगळ्यांक देवान शक्ती दिवची, देवीन ह्या शक्ती दिवची की तांकां आतां पळय एका घरान दोग जाण हे जाल्ले आसा. सो तेंच्या घरान कितें जालां आसतलें हे इमेजीन सुद्दां करपाक जायना. आतां आमी भितर वचून येयले, भितर 3-4 पेशंट आसा ते मातशे क्रिटिकल आसात आनी बाकीचे आहा ते स्टेबल जायत येयला अशें आमकां डॉक्टरान थंय सांगलें. आनी क्रिटिकल आसा तांकां पळोवन खरेंच भंय दिसता की कितें जालां आसतलें काय म्हणून. आनी भायरूय मागीर आमी जे दोन आसले जे थंयसर जात्रेक गेल्ले, थंयसर जेंच्यांनी लोकांक काडले तेंच्याय कडेन आमी उलयले. आनी तो भयानक प्रसंग आसलो त्या टायमाचेर की एकामेकाचेर लोक पडत गेले आनी थंय चेपले लोक. डॉक्टरूय सांगतालो की तेंचे चड इंजरीज ना, बट तेंच्या काळजाचेर प्रेशर येयलो चेपोन. ते आतां कितें जाता तांकां ऑक्सिजन सप्लाय जितलो जावपाक जाय तितलो ऑक्सिजन सप्लाय सद्याक जायना अशें सद्या तेंचें जाल्लें आसा. आनी थोडे पेशंट रिकवर जाला आनी डॉक्टर आपल्या सायडीच्यान ट्राय करीत आसा. बट आमकां दिसता की हेचेर एक सखोल चवकशी जावपाक जाय की हें कशें जालें, पुलिसांचो रोल भितर काडपाचो लोकांक आसलो ना, कितें आसलें हें सगळें हेचेर चवकशी जावपाक जाय. आनी एक्चुली आमच्या सरकारान नाजाल्यार प्रशासनान असल्या हेका तयार जावपाक जाय. आतां जेन्ना आमी भितर उलयले तेन्ना आमकां सांगलें की बिचोले फक्त एकूच डॉक्टर आसलो आनी थंयसर तितले फेसिलिटी नासले. बिचोलच्यान आजिलोन हाडले, आजिलोनच्यान जीएमसी पावले. सो हें अशें जावपाक जायना. जेन्ना अशें केन्ना आसता, जेन्ना असो व्हडलो आतां जात्रा आसा नाजाल्यार कसलो इव्हेंट आसतलो असलो गर्देचो, तेन्ना नियरस्ट हॉस्पिटल हें सामकें एक्वीप आसपाक जाय. थंयसर तितले एम्ब्युलन्सीज आसपाक जाय, तितले डॉक्टर त्या दिसा त्या 2 दिसांक तरी डॉक्टर थंयसर दवरपाक जाय आसले. आनी हे सगळे गजाली थंयसर जावपाक जाय आसले अशें आमकां तरी दिसता. पूण आतां हो टायम कोणाक ब्लेम करपाचो असो न्हू. आतां सद्या ही जी दुखद घटना घडला ह्या फॅमिलीक तांकां स्ट्रेंथ देवान दिवची हीच मागणी करता. आनी सरकारान ह्या फुडें असले जेन्ना इव्हेंट आसता तेन्ना तेचो प्लॅनिंग सारक्या रितीन करपाक जाय, इतलीच आमची मागणी आसा. तुमकां लागीं आनी काल आफ्टरनून तुमी कितें वेवस्था कशी आसली? पळय काल आमी थंय वचूंक ना. आतां कितें जालें पळय लास्ट टायम जेन्ना असोच इन्सिडंट थंयसर त्याच स्पॉटाचेर जाल्लो, जेन्ना आतां आमकां दोनान सांगलें की त्याच स्पॉटाचेर अशेच लोक थोडे पडलेले आनी तेन्ना तांकां काडलेले. पूण तेन्ना इतली व्हडली कॅज्युअलिटी जावंक ना. कोण तरी एका बायलेक कितें तरी सरी कितें तरी घुसलेली खंय पोटान अशें थंय जे आसले आतां तेंच्यांनी आमकां सांगलें. पूण हें जर लास्ट टायम जालें जाल्यार ह्या टायमारूय ह्या वर्सा थंयसर तितले अरेंजमेंट जावपाक जाय आसले. ते आतां जाला काय ना, कित्याक आमी काय ते स्पॉटाचेर नासले. जशें ते सांगता की लोकांकूच थंयच्यान काडचे पडले, लोकांकूच आपल्या गाडयेन हाडचे पडले, थोड्यांक स्कुटरीन येले म्हणटा, प्रायवेट गाडयांनी येले हॉस्पिटलान. सो ही परिस्थिती येवपाक जायनासली. हांगा थंयसर जे प्रिपॅरेशन जावपाक जाय आसलें ते प्रिपॅरेशन आसपाक जाय आसलें. आतां तें आसलें काय ना हेची सखोल चवकशी जावपाक जाय. आनी नासली जाल्यार जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा, ऑफिसर जावं ना जाल्यार मिनिस्टर जावं नाजाल्यार कोणूय, तेंच्यांनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय, अकावंटेबिलिटी घेवपाक जाय आनी एक्सेप्ट करपाक जाय की बाबा आमच्या कडल्यान ही चूक जाल्या म्हणून. जर हें जालां जाल्यार आतां आमी सद्या तेजेर एक्झॅक्ट कोणाक ब्लेम करपाक शकना, कोणाचेर कमेंट करपाक शकना, कित्याक आजून मेरेन कांय रिपोर्ट येवंक ना. पूण जशें लोकांनी सांगलें की लोकांक जे लोक पडटा तांकां काडपाक तेंच्याच लोकांक भायर काडचें पडटली अशी परिस्थिती थंय आसली. हे सगळे जाण ते आमकां इतले तरी सगळ्यांनी क्लियर कट सांगलेलें आसा की प्रायवेट गाडयेन तांकां व्हरचें पडलें. थंयसर जाय तितले एम्ब्युलन्सीज नासले, गव्हर्मेंटाची गाडयो थंयसर नासले आनी प्रायवेट गाडयेन स्कुटरीन लोकांक व्हरचें पडलें. आनी बिचोले गेल्यार फक्त एकूच डॉक्टर आसलो म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगलां, जें आसपाक जाय नासलें. येदी व्हडली जात्रा बिचोलेन जाता, बिचोले तालुकान जाता जाल्यार थंयसर ते हॉस्पिटल त्या दिसा एक्वीप आसपाक जाय आसलें, 100% आसपाक जाय आसलें. कित्याक थंयच्यान तूं म्हापसा येतलो, म्हापसाच्यान जीएमसीन येता त्या म्हणसर भरपूरसो टायम लॉस जाता आनी तेतून कितेंय कॅज्युअलिटी जावपाची शक्यता आसता. सो हे प्रिकॉशन सरकारान फुडले फावट तरी घेवपाक जाय. फुडले फावटूच न्हू, अशे इव्हेंट, अशे जात्रा, अशी फेस्तां खूब कडेन जाता. बोडगिनी जाता व्हडली फेस्तां जाता, ओल्ड गोवा जाता, तशी फेस्तां जाता. सो तेन्ना थंयचे नियरस्ट हॉस्पिटल्स आसतले ना, नियरस्ट जे गव्हर्मेंटाचे जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसतले असले हेका लागता तेका ते बॉडींक तेंच्यांनी एक्चुअली एक्वीप करपाक जाय आनी त्या रितीन ट्रेनींग दिवपाक जाय. सगळ्यान इम्पॉर्टंट ट्रेनींग.
आतां अशें आयकूंक येयलें ते म्हणटा की आमीच लोकांक काडटाले पुलीस गाडी नासले हें असले गजाली जावपाक जायना. हे गजाली अजिबात जावपाक जायना. प्रत्येक जाणांक त्या रितीची ट्रेनींग दिवपाक जाय, कित्याक खंयच्या टायमाचेर कितें जातलें तें खबर ना. थंयसर एक्चुली म्हाका तरी दिसता की थंयसर जें आसा पळय थंयसर कंटिन्युअस ड्रोन कॅमेरा ड्रोन सर्वेलन्स वीथ तुजें वायरलेस हें तें सगळें आसलेलें जाल्यार हें इतलें म्हाका दिसता जावचें नासलें. पूण तें खंय तरी आमच्या कडल्यान चूक घडला आसतली आनी ती चूक ह्या फुडें तरी जावपाक जाय.